जे डोंगर आयज तिमी रोवन भाटा जे भाजी रोवन आनी कितें खाता तिका तुम्ही आयज तुमच्या पोटार मारता तुम्ही आणि तो लोक तुम्ही तुमच्या दुकानात तिका कापोस्ताना कामाय दिवपाक तिच्या भुरग्याक तितलेच बेकार आहा तुमकां कापोस्तान आहा कित्याक तुमकां जाय पयशे कित्याक तुमकां जाय वोटिंगा तुमकां दिसतले तुमकां हे वोटिंगा दितले पूण तुमकां हे 2027 लोक दाखयतले बाबा इलेक्शन कितें तें कित्याक तुम्ही खूब केले तुम्ही पावटीक येयलो वटान तुम्ही आमच्या लोकांक रस्त्यार हाडटा आणि कोणाक रस्त्यार हाडटा बारीक लोकांक एसटी समाजाच्या तुम्ही वयता थिंगा IIT आणि कितें मॉल युनिटी मॉल अरे बाबा कोणाक जावं युनिटी मॉल तुमकां मॉल आहा ते पळय सांबाळूंक जायना तेंचे मेंटेनन्स वचून पळया कितें जालां ते तुमकां ते मॉल कोण शॉपिंग वयता आमच्या लोकां कडेन कापोस्तान ना ती शॉपिंग करपाक आमच्या लोकां कडेन ना ती आमचे लोक बाजारांतले कपडे हाडटा आणि तुमकां मॉलां जाय व्हडले व्हडले कोण ते हे कोणाक भायल्यान हाडून तुमी वेल्लीकाराक ती मॉलां चलोवंक शकता आणि जे मॉल हाडटले थिंगा तुमी मागीर सांगतले बाबा थिंगा सरावंडींग आमचो मॉल आसा तुमकां बरो प्रायस मेळटलो तुमकां बरे व्यू मेळटले हेच करपाक तुमी फुडें सरता आनी हांव सांगता तुमकां हे कशेंच आमी येवंक दिवचे ना आमी 39 अंडर आमी अपोज करतले आनी आयजूच आमी TCP कित्याक केला हे मेमोरेंडम दिवपाक आनी तुमी जाणा 41/1 कुडका आमी पयलीं हिंगा डिफॉरेस्टेशन करता म्हणून कंप्लेन केलेले आयज सुद्दां तिचेर कित्याक एक्शन जावना आनी ते एक्शन जावचे पयलीं तुमी तिका परमिशनां दिता कित्याक लागून कितली पोल्सां भरपाक जाय तुमी आरे तुमी पयशे घेवन वयतले खंय अरे पयशे घालतले खंय तुम्ही एग्जाम्पल गोया आयज गोंयांत कितें जाता ते जे पयशेकार आसा ते आयज पयशे घेवन खंय शकता फायनली एक मातयेर वयतले येयले एक मातयेर आमी वयतले कोणाचेर हाडूंक जावचें ना कोणाचें मरण हाडूंक जावचें ना आनी तुमी ते पयशे आनी जागे घेवन तुमी वचोंक शकना ते तुमकां तुमची शिक्षा हो लोक दाखयतलो बारीक लोक तुमी ते कस जायनाका कस तुमकां मारूंक पडटले ते लोकांचे आनी हांव सांगता तुमकां आतां दिसना जाय ते कस पूण येता ते पिळगी तुमचे मेळटले 7 जनरेशनाक तुमचे कस मेळटले ते हे जाणा जाय जेन्ना लोक कस घालता पळय ते केन्नाच विसरो नाका कित्याक लोकांच्या आकांताक येयलेले आसा तुमी त्या खातीर तुमकां ते कस येता आनी हांव मागता आयज आमी जे भाशेन DCP 39 अमेंडमेंट ऑब्जेक्शन दिवपाक येयला आमी ती सगळी सिंगल आमी सगळी एका काळजान लागून येयला दिवपाक कित्याक आमचे डोंगर आमकां जाय आमचे जागे आमकां जाय देव बरें करूं माझे नाव महानंद कुलेकर तुळका बांबोलीचे पॉईंट मेंबर हांव नागेश देवाक उलोवंक मागता तशेंच आमच्या डेंटावले जागेकार उलोवंक वता तुमकां आतां मनोजान सांगलेच आसा ब्रीफ केल्लेच आसा जो आमचो सर्वे नंबर 44 आसा तो 39 अंडर कन्वर्जन घातलेलो आहा तो आमी ल्हानपणांत त्या डोंगरार म्हाका पयल्ले आसा कसो आहा स्लोप एरिया आहा फूल आमी पयले आसा तो 39 अंडर तो कन्वर्जनाक जर घातला तो जालो सुद्दां थिंगा बिल्डींग ना कितें येयले जाल्यार आमकां खूब प्रॉब्लम इफेक्ट जातलो तो तेज्याक सकयल एक आमचो गांव आसा आरकार एक गांव आसा थिंगा एक जोर आसा सो थिंगा बिल्डींग ते जाली सुद्दां जाल्यार ते जोरीक आमच्या इफेक्ट जातलो ते जोरीक म्हाका दिसता आमचोच लोक न्हू भायलो लोक सुद्दां येता जोरीक उदक पिवपाक न्हांवपाक खूब कडेन येता ते खूब भायलो लोक सुद्दां येता सो कितें ते जालो इफेक्ट आमकां भरपूर इफेक्ट जातलो तेका लागून आमी आमचो गांवचे लोक आमचो कुडका लोकांक सगळ्यांक ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा आनी घेवन सो तशेंच आमच्या आमदारान आनी भुरगे आमच्या कुडका लोकांचे येवन सिग्नेचर कॅम्पेनींग करून जे ऑब्जेक्शन फायल केलेले आमी आतां हाडलेले आसा ते म्हजें नांव गोविंद शिरोडकार हांव चिमलचो आमची गाकुवेद म्हणून जी संघटना आसा गावडा कुणबे वेळीप आनी धनगर फेडरेशन हेचो हांव प्रेसिडेंट ऑल गोवा आयज परतून एकदां आमच्या गोंयच्या एसटी बांधवाचेर ह्या सरकारान अस्त्र उगारलेले आसा आनी एक गांव पाळे शिरदोन सारको ना निश्पत करपाचो यांच्यानी यत्न केल्लो आसा आमी
साबार गोंयान पळयता की वचत थंय हे आमचे एसटी बांधव आसा तांकां टार्गेट केले वता आमचे गांव टार्गेट केले वता आमच्या समाजाक एसटी बांधवांक गांवांच्यान विस्थापित केले वता आम्ही पळयता मरीना प्रोजेक्ट थंयसर आमचे एसटी बांधव पोन्या घेवन ल्हान ल्हान जाळा घेवन आपल्या पोटापाट्याचो उदरनिर्वाह करताले मागीर आम्ही मेळावली पळयले मेळावली न्हय या विश्वजीत राणेच्या राज्यान त्याचे ते वेगळे राज्य ते संस्थान या संस्थानान जाका दिपाजी राणेचो इतिहास आसा त्या संस्थानान आमच्या लोकांक मारडी हे पुलीस गेले बमा पळय तुम्ही बाबा मी कितें मागता अरे बाबा तुम्ही कितें व्हडलो प्रोजेक्ट करता आमचा विरोध ना परंतु आमच्या या एसटी बहुजन समाज जो आसा आमचो भंडारी समाज आसा खारवी समाज आसा यांच्या पोटाचेर गाळो घालू नका त्यांच्या संस्कृती कडेन तुम्ही खेळू नका अरे त्या सातेरीचे देऊळ वता तो त्याच्यात मागीर आपले कोणा खांडेमार लोकवस्ती कितकी 200 फक्त जमीन कितकी 10 लाख ते बरे तरेन त्या जमिनीचेर आपलो उदरनिर्वाह करता त्या डोंगराचेर तुमचे लक्ष होता काही नजर पडटा विकाळी नजर पडटा थंयसर तुम्ही गालो घालता हे आमच्या चिमला कितें चल्ला IT पार्क काडलो आता मोर आणि मागीर 17 मजली बिल्डिंग प्रशासन स्तंभ हे फक्त आमचे जे जीवन जाता अरे तुम्ही म्हणता मरे इतिहास बरयल्लो आसा मरे की या एसटी लोकांनी गावड्यांनी गोंयान गांव वसयले म्हणून आणि हे गांव उदरगती काडले म्हणून हे तुमच्या खातीर आमी हे सगळे वैभव तयार केले खंय आमचेर असो तुम्ही अन्याय करपा खातीर अरे तो पांय घेवप पळय कितको सुंदर एकदम त्या डोंगराच्या पायथ्याशी बावले आमचे सगळे आदिवासी लोक ते गुणे गोविंदान नाचता कितें कितें ना त्या गांवांत कल्चरल कितें ना जागर जाता शिगमो जाता सगळे भक्तिभावान सगळे हे करता आणि जेन्ना या 39A च्या अंतर्गत जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तेका जर तुम्ही मान्यता जर दिली जर जाय जाल्यार ते कितें जातले याची कल्पना हे पीसीबीचे अधिकारी त्यांच्यानी ते वचून सायडीर वचून पळयला काय तुमचे कडेन कितें पेपर धाडटा हे सगळे बिल्डर हे आसा ते कितें सांगता ते ऐकून तुम्ही सगळे मान्य करता हय अरे तुमच्या त्या कोण आमचो तो विश्वजीत राणेंक अरे बाबा सायडीर वचून पळय रे तो आमचो बिरबल अकबर यांची हे घ्या तुम्ही ते कशे राज्य करताले ते वेश बदलून वताले लोकांची सुख दुःख जाणून घेवपा खातीर या आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताकूय सांगू शकता तुझा मिनिस्टर तुका घालता प्रपोजल आणि तू दोळे बंद करून सगळे ते एक्सेप्ट करता अरे बाबा ते चिमला पहिलेच रुदास आणि मामी नाडून ते आपल्या बसतान बसले वोटान बसले असा आमचा आत्तो देव असा तो काबार केल्लो असा ते गाणी तोय काबार केली सगळं काबार केले वचून पळय बरं इन्स्पेक्शन करा मरते
आणि आता तो इथं प्रशासन काम घेतलें सगळं गू मूत जवळ 5,000 लिटर जे हे आसा सिवेज दिसाक वयतली थंय हांगासर कितें जातलें पांयान शिरपाक कितें जातलें सण जातलें कशें जातलें लोकांनी रावपाचें आमी जीवन जगपाचें कशें ह्या स्त्री लोकांनी हे जीवन जगपाचें कशें एक काम करा कितें तरी वीक एकदम आमकां सगळ्या गांवांक पाजा आमच्या आनी मारून उडया एकदाचें जालें तुमच्या मना सारकें जातलें मागीर परते अशें आमकां हांगासर येवचें पडचें ना बरें सर बरोबर हो बावडो तुमी नशीबवान बाबा न्हू की तुमचो आमदार जो आसा विरेश बोरकार आमचो आयकोन तो हिरो तो कसो आवाज करता तो आमचे आनी आमचो रुदस कितें मामी कितें तुमच्या मनान मामी विशयी भरपूर व्हडलें आसतलें पूण म्हाज्या मनान ना कित्याक आमच्या गोंयकारा खातीर एकूय दीस विधानसभेन हिणें एक प्रश्न करूंक ना चिंबलकाराचो बाबा 40 वर्सां जालीं ह्या शेतकाऱ्यांक इतकें लुकसाण जालें तांकां कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिवचें अशें असेंब्लीन केन्नाच सांगूंक ना पूण हो पोर जो आसा हो पोर म्हणटा हांव तेच्या पेक्षा खूब व्हडलो हो भुरगो जो आसा तसो जीव तोडून आनी तुमी तेजे ते विश्वजीत राणे अरे विश्वजीत राणे तूं तेजे पच्चे उडयता चल्ला कितें रे हो बहुजन समाजाचो भुरगो फुडें एका फ्युचर आसा फुडें म्हज्या सारक्याचे ताका आशिर्वाद आसा हो कोण तरी व्हडलो आमचो हे जातलो बाबा आमचो काल रवी नायक गेलो व्हडलो मनीस बहुजन समाजा खातीर खूब केलें तेच्या फाटल्यान हे आमचे फुडलें जे आसा ते भविश्य आसा ते हे ठरयतले म्हणून म्हणटा हांव एका शिखर संघटनेचो गावडा कुणबी वेळीप ही जी संघटना आसा आदिवासीची त्यांचो हांव हे आसा अध्यक्ष आसा फाल्यां जर आमी जर उलो जर मारीत जाल्यार आमच्या पांय शिरदोणकार कुडकाच्या फाटल्यान हांव आमचे सगळ्या लोकांक उबे करूंक शकता हे हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक त्याच बरोबर ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता की आमकां ग्रांटेड घेवं नाका आमकां ग्रहीत धरूं नाका शेवटी इतकेंच हो जो कोण टीसीबीचो जो कोण हे करता आतां हे डील करता तेणी आमचो हो जो मेसेज जो आसा त्यांच्या आदरणीय मंत्र्याकडे पावोवचो आमी सगळे आज एकमेकाच्या जेचेर आयज अन्याय जाता आमी हाताक हात घालून हो जो लढो जो आसा तो चिमलकाराचो आसूं न्ही मेवलीकाराचो आसूं न्ही खांडेपारकाराचो आसूं न्ही चिमलकाराचो आसूं न्ही अथवा मरिनाचो नावशेकाराचो आसूं न्ही हे आमी हो जो लढो जो आसा आमी हेज्यान फुडें आमी एकठांय जावन एकजुटी आनी एक मुठीन लढटले देव बरें करूं आयज गोंय काबार करूंक सोदता हे दोग मेन जाण कोण ते एक विश्वजीत राणे आनी दुसरो आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत कित्याक म्हणटा हे दोगांयचे एकलो कायदो हाडटा 39A कन्वर्ट करपाक आनी जेन्ना तेच सांगता तुमकां जर तर प्रॉब्लम आहा तुमी ऑफिसान येवचे तुमचे कितें सजेशन नाल्यार ऑब्जेक्शन हे डिपार्टमेंटान हाडचे आनी जेन्ना गांवचे लोक आपणाचे सजेशन आनी ऑब्जेक्शन हाडटा हिंगा तेन्ना प्रमोद सावंत कितें करता आपले जे सगळे पुलिसांक सांगता बाबा हिंगा यो आनी आमकां हाडायात म्हूण अरे पुलिसांक सांगूंक सोदता हांव आयज हिंगा पळयात भुरगीं ल्हान भुरगीं बायलां जाणटे आनी थोडे आमचे तरणाटे येयल्या हिंगा दादागिरी करूंक येवंक ना ते हिंगा दादागिरी करूंक ना हिंगा गुंडगिरी करूंक येवंक ना हिंगा कोणाक मारूंक येवंक ना आपणाचे फकत सजेशन आनी ऑब्जेक्शन दिवपाक येयल्या ते तूं पुलिसांक सांगता बाबा कित्याक हाडून दवरल्या तुमी तांकां कित्याक हाडून दवरला गव्हर्मेंट सर्वंटांक विचारूंक सोदता तुमी आयज गोंयकारां खातीर काम करता
काय बीजेपी सरकाराकडे काम करूंक सोदता तुम्ही? कोणाचे ऐकता तुम्ही? कोणाचे ऐकता? टीसीपी विश्वजीत राणे अख्खे गोंय तुम्ही काबार करूंक सोदता मरे तू एकलोच? अख्खे गोंय पायान तुम्ही इतले कन्वर्जन केला झोन चेंज, तोच कुर्कान झोन चेंज, तिये झोन चेंज, सांताक्रूज आमचे एक लो लाईंग एरिया झोन चेंज, सगळ्याकडे झोन चेंज. अख्खे आमचे गोंय काबार करूंक सोदता तू? कोणाक दिला, कोणा दिला तुका इतलो एक राईट आमचे गोंय काबार करपाक? म्हाका उगडास आहा जेन्ना 39A जेन्ना फर्स्ट टाइम असेंब्लीन येल्लो तेन्ना बिरेश उबो जालो आनी तेन्ना ताणें कितें सांगलें? हो अख्खे आमचे गोंय काबार करूंक हो कायदो हाडला आनी आयज दिसून येता अख्खे गोंय काबार करूंक हो कायदो हाडला. आनी तेन्ना विश्वजीत राणे उठता आनी तो म्हणटा अरे तुका कितें खबर रे? तुका एकल्याकूच प्रॉब्लेम आहा, उरलेले कोणाकूच प्रॉब्लेम ना. आसतलोच प्रॉब्लेम, आसतलोच. कित्याक हो जो आयज भुरगो MLA जालो शिटोडकर आनी सगळे सांतानाचे लोकांनी ताका आयज MLA केला गांव राखपा खातीर आनी गोंय राखपा खातीर, ताका लागून ताका प्रॉब्लेम आसतलो. आनी आयज आमचे सगळे जे कोण लोक आहा तांकां प्रॉब्लेम आहा, ताका लागून ऑब्जेक्शन हाडूं गेले. हांव मागता आमचे आख्खे गोंयकारा कडेन जे जे तुमच्या गांवांनी हे झोन चेंज घातल्या तुम्ही हे सब्जेक्शन आणि ऑब्जेक्शन ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान हाडात आनी दवरात. कित्याक हे सरकाराक गोमांक जाय, हो आमकां नाका. हो 39A आमकां निश्चय जाय, आमी निश्चय मारताय 39A. ताका लागून आयज आमी येयल्यात. प्लीज मागता पुलिसां कडेन आमच्या लोकांक त्रास करू नाकात. मागता विश्वजीत राणे कडेन आमी वॉर्निंग विश्वजीत राणेक, ही मॅटर कोर्टान आसा, ही आनी कन्वर्ट करू नाका तूं. आमचे आमदार जे कितें ऑब्जेक्शन हाडटा ते ऑब्जेक्शन तुम्ही एक्सेप्ट करा. आमचे पायांतले आनी कुर्काचे लोक जे ऑब्जेक्शन हाडटा हे एक्सेप्ट करा आनी हे रिवोक करा. कितें म्हणटा तुमी? हांव सांगूंक सोदता आमचे फाल्यां कोर्टान गांव चला आमकां रावपाक आनी सुवात ना. आमी एका घरांत 2 जाण 3 जाण बाळ रावता. हांव कितें म्हणटा आमच्या गोंयांतसून तेणी लॉक्स घालचे आनी तो दोंगर आमचो पांयांतलो आसा न्हू, कुडकीचो दोंगर आहा न्हू, तो आमकां दिवचो बांदपाक. कित्याक आमकां हाल जाता, आमकां मुतोवपाक मेळना, उदीक वाडोवपाक मेळना. आनी आमचे तर हो इसरोचे तर आयकना, ताका सगळ्यांक श्राप लागतलो. हांव इतकेंच सांगून आमचे काबार. आमची सगळी बायकारां तशी भुरगीं करा बाब वयना जमलेली आसा. हो गांव राखपा खातीर आमच्या पूर्वजान हो गांव आमकां दिल्लो आसा. तसोच हो गांव आमी ह्या भुरग्यांक दिवंक जाय. आनी भुरगीं आमकां विचारतली तुमी आमकां कितें दवरला? उदक ना, लायट ना, सगळें काबार करून उडयला. तर सगळें मागता की हो आमचो गांव राखपाक हांगा जमलेली आसा ती आपलो ओपोज ह्या नॉन सेटलमेंटाक दोन दिवपाचो. आमचं सरकार किती म्हणता की त्यांचे आदिवासींकडे रक्ताचे नाते ना. स्पेशली आमचा CM म्हणता, पण तो ट्रायबल मिनिस्टर आलो तेन्ना तो कितें म्हणटालो की माझे तेजेकडे तुमच्याकडे ट्रायबल्सांक रक्ताचे नाते ना, कितें आहा भावनीक आनी सामाजीक नाते आहा. अरे कसली भावना? तांकां वतान धरपाची, ह्या आईक ह्या भुरग्यांक हांगा रस्त्यार हाडपाचे, आयज टीसीपीच्या ऑफिसार हाडपाचे, आयज ती बस स्टँडांतसून चलोन येयला. कित्या खातीर? आपलो दोंगर, आपलो गांव, आपलो जो आदिवासी गांव आसा, आपलो तो कल्चर सांबाळपाक ती फुडें चल्लेली आसा. सो हे तूं भाशणां आमकां सांगची न्ही. आनी तूं म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जातले, मागीर अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय हे सगळें तूं भाशणान सांगता. जाल्यार हे पळय अंत्योदय म्हणल्यार कितें? बारीक लोकांक त्रास जावंक जायना, बारीक लोकांक सगळें मेळपाक जाय. आयज जे बारीक लोक आपलो हक्काक लागून रस्त्यार येयल्ले आसा आनी हे रस्त्यार हाडपाक कारण म्हणल्यार विश्वजीत राणे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हो BJP सरकार. आनी BJP सरकार म्हणटा की तेंचे BJP
बीजेपीचा डीएनए आता ट्रायबल डीएनए म्हणजे कितें त्यांचे नाकू त्यांचे रगत त्यांचे हात त्यांचे तकली खंय आदिवासी खंय अरे खंयचे आदिवासी हे सारखे आदिवासी तुषार आमचो झगडटा तो आदिवासी आमचो गोविंद बाबा तो आदिवासी आमकां तुम्ही आदिवासी ग्रांटेड धरनाका जशें की आमी पयलींच सांगलेले जेन्ना पाळ्यान मिटींग जाल्ली की जेन्ना आमचो आमदार सारको जातलो हे विश्वजीत राणेक तांडव कितें तो दाखयतलो आणि रुद्र अवतार कितें तो दाखयतलो तो आयज तांडवाची सुरवात जाल्ली आसा आणि आयज त्या रुद्र अवताराची सुरवात जाल्ली आसा आणि जो विश्वजीत राणे जो स्वप्न चित्ता की तो नंबर 1 मिनिस्टर जावंक सोदता तो सीएम जावंक सोदता जेन्ना परत आमी आदिवासी आसा आणि जेन्ना परत आमचो आमदार आसा तू केन्नाच नंबर 1 जावची ना तो सगळ्या प्रेस भावांक मायमोगाचो येवकार देवी सातेरीक नमन करून देव नागेश नमन करून तशेंच सगळे पाळे गांवतले आनी कुर्का गांवतले राखणदार सगळ्यांक नमन करून आयज आमी सगळे जमल्या पाळे गांवचे लोक तशेंच कुर्का गांवचे लोक एक कारण तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते म्हणजे 39A ज्या 39A अंतर्गत ह्या सरकारान आमच्या गांवकारांची आमच्या गोंयकारांची आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांची आमच्या ट्रायबल समाजाच्या लोकांची जमनी ज्यो आसा दोंगर जे आसा ह्या दोंगर कन्वर्जनाक घातलेले आसा लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा आयज आमी पळयता की हो सरकार आनी सरकाराचो मुखेलमंत्री सरकाराचो TCP मिनिस्टर हे भायर सरोन भाशणां व्हडली व्हडली दिता भाशणांनी ते इतलेच म्हणटा आमचो सरकार गोंयकारांक लागून आसा आमचो सरकार माझे घर योजना जी आसा ही गोंयकारांक लागून हाडलेली आसा आमचो सरकार सगळ्यांक एकटे घेवन फुडें वयता हांव ह्या सरकाराक ह्या मुखेलमंत्र्याक आनी ह्या TCP मिनिस्टराक विचारपाक सोदता जेन्ना तुमी हे लँड यूज चेंज 39A अंतर्गत तुमी जेन्ना घातले तेन्ना ह्या लोकांक ह्या गांवच्या लोकांक जे गोंयकार ते मुळाचे गोंयकार जे ट्रायबल भाव आमचे भयणी आमच्यो जे लोक कसून आमच्यो जमनी वयर काडलेल्यो आसा ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांनी गोंय हे फुडें हेल्लें आसा आनी प्रत्येक बहुजन समाजाचेर आयज अन्याय हो बीजेपी सरकार करता ह्या बीजेपी सरकारान गोंय कशें काबार करपाची हेची सुपारी घेतल्या आयज दिल्लीन रावन थंय जो पंतप्रधान आसा तो थंय हांगा कठपुतलींक चलयता हे जे दोग जाण आसा मुखेलमंत्री आनी विश्वजीत राणे हे दोगूय थंय रावन जे अशें करून चलयता पळय ते थंयच्यान चलता कित्याक आयज सगळे भायरसून व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी गोंयांत येत आसा आमी पळयता जेन्ना नोटिफिकेशन आउट जालें तेन्ना चडशे 90% जे आसा ते भायल्यांची नांवां आसा भायल्यांच्यो कंपनीज आसा गोंयकारांच्यो न्हू आनी ह्या भायल्यांक लागून सपोर्ट करपाक ह्या भायल्यांक गोंय विकपाक आनी ह्या गोंयकारांक सोंपोवपाक ह्या बीजेपी सरकारान हो कायदो हाडलो आनी जेन्ना ह्या विधानसभेन हो कायदो हाडलो त्याच दिसा हांवें सांगलें की गोंयचे सर्वनाश करपाक लागून हो कायदो हाडलेलो आसा गोंय सोंपोवपाक कायदो हाडलेलो आसा त्या उतराक ह्याच TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेन म्हटलें 39 जाणांक हो कायदो मान्य आसा तुका एकट्याकूच कित्याक विरोध आसा हांवें त्या उतराक सांगलें हांव ह्या आमच्या गोंयकारांनी सामान्य गोंयकारांनी ज्यांच्यानी 1 रुपया घेयनासतना म्हाका निवडून दिला त्या गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता ह्या गोंयकारांचो आवाज म्हणून विधानसभेन हांव रिप्रेझेंट करता आनी ही कर्तव्य हे माझे कर्तव्य ही माझी कर्तव्य निष्ठा जी हांव पालन करता आनी तेका लागून ह्या विधानसभेन गेल्लो आसा हांव तुमच्या भशेन ते इलेक्शनाक पयशे वाटपाक तुमी चवथीक पयशे वाटपाक दिवाळेक पयशे वाटपाक ते तुमची सामग्री वाटपाक तशें करून आयचार कोणाकूय एक दीस पासून कोणाक कितें वाटलां जाल्यार पण हांव तेंच्या वांगडा उबो रावला तेंच्या गांवाक लागून आमच्या गांवाक लागून आमच्या गोंयाक लागून आनी सदांच आमच्या गोंयाक लागून हांव उबो रावतलो आमी पळयता की गोंयभरान डिस्ट्रॅक्शन हे चालूच आसा आतांच गोविंद बाबान सांगलें की कशें गोंयचे गांवांचे गांव हे नश्ट करपाची सुपारी ह्या विश्वजीत राण्यान आनी ह्या मुखेलमंत्र्यान घेतलेली आसा
जेन्ना जेन्ना आवाज या गोंयकाराचो उबो जाता, जेन्ना जेन्ना आवाज हो भायर सरता तेन्ना खंय तरी फाटी सरता. हे म्हणटा आमी कशेय भशेन करतले, आमी करता ती दिशा आनी आमी करता ती पूर्व दिशा. म्हटल्यार आमकां आनी कोण आडोवपी ना, आमकां आनी कोण काय सांगपी ना. तांकां दिसता कितें आयज सत्तेर आसा, असलो मोद सत्तेचो मारलेलो आसा म्हटल्यार केन्नाच आमी पळोवंक ना. पुर्तुगीज येवन गेले, पुर्तुगीजान पासून इतली दादागिरी करूंक ना तितली ह्या सरकारान दादागिरी केल्ली आसा. आयज सामाजीक आयज सगळे आमचे दोंगर जे आसा ते काबार करपाक सोदता. हांव परत एकदां सांगपाक सोदता, कुर्का गांव जो आसा थंय 44/1 हो सर्वे नंबर आसा. ह्या सर्वे नंबराचेर तो दोंगर नो डेव्हलपमेंट झोन, नॅचरल कवर, ऑर्चर्ड लँड हे सगळें आसा. आनी तशी झर आसा त्या सर्वे नंबराच्या सायडीकूच झर आसा. आनी तुमकां आनी एक सांगूंक सोदता, कुर्का बांबोलीम विलेज ही गोंयची नंबर 1 झरीच्या बाबतींत आसा. कित्याक सगळ्यांकून चड झरी एकूच विलेजीन ती म्हणजे कुर्का बांबोलीम. हे आसून पासून हो सरकार त्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन सगळी परमिशनां ग्रांट करीत आसा. कालूच आमी गेल्ले कुर्का बांबोळे गांवांत आनी बांबोळेचे ते कशें एन्क्रोचमेंट करून, इनलिगल एन्क्रोचमेंट करून हे ग्रँड हायत हॉटेल कसो तेंच्यांनी आपणाचो जो रिटेनिंग हॉल बांदूंक सोदता हे सगळ्यांक दितले. आनी तेजेर आतां स्टॉप वर्क ऑर्डर परत हाडल्या. हेच्या पयलूय हाडलेली, मात ह्याच सरकाराच्या डिपार्टमेंटांनी तांकां रिवोक केली आनी परत आमच्या सामान्य गोंयकारांक कोर्टान वयचें पडटा, आमच्या सामान्य गोंयकारांक एनजीटीन वयचें पडटा. हो सरकार गोंयकारांक लागून ना, हो सरकार भायल्यांक लागून आसा. तशेंच आमच्या पाळे गांवच्या लोकांक आयज पाळे गांवांचे सगळे दोंगर, पाळे आनी शिरगांवचे म्हटल्यार वयलो आख्खो ग्रीनरी, तुमी जेन्ना ब्रिजा वयल्यान वयता आयज उत्कृश्ट प्रमाणान आमकां ग्रीनरी दिसता, आमकां दोंगर दिसता. आमचे जे कसेल आमच्या जाणट्यांनी ते आमकां दिसून येता. पण तो दोंगर हांव प्रत्येक गोंयकाराक म्हणटा, जेन्ना तुमी वयरसून वयता ह्या ब्रिजा वयल्यान बांबोळे टू हांगासान ह्या ब्रिजा वयल्यान वयता पळया सान अंद्रे कितें तें. हो सान अंद्रे हो हाट आसा, हे काळीज आसा गोंयकारांचे. आनी हे काळीज आमी डिस्ट्रॉय करपाक दिवपाना. हे काळीज आमी राखपाक, आमी जिते आसा तर आमी हे राखतले आनी हे फुडें व्हरतले. जेन्ना तुमी पळयता हे सगळे सर्वे नंबर पाळे गांवचे आनी शिरदनचे तुमी लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा, हितून इतलेंच कळटा तुमी गोंयकारांक लागून ना. आयज तुमचोच सरकाराचो जो कॅन्डिडेट आसलो साऊथ गोवन, त्या सरकाराच्या कॅन्डिडेट आसलो जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हांव परत एलिगेशन करता, त्या सरकाराच्या कॅन्डिडेटाचे हेच डेम्पो प्रॉपर्टीज यांच्या अंतर्गत हे घातलेले आसा आनी आल्कोन डेव्हलपर्स यांच्या अंतर्गत घातलेले आसा. सो हितून कळटा. तशेंच टीसीपी बोर्डान त्यांचो श्रीनिवास डेम्पो ह्या टीसीपी बोर्डान आसा. म्हटल्यार तुमी चिता हे चल्ला कितें. तसोच गेले ते फावट बांबोळे जसो प्रोजेक्ट येतालो तेन्नाय परेश गायतोंडे होय त्या बोर्डान आसा. म्हटल्यार आपणाचे सगळे सादोवपाक हो सरकार म्हणटा आमी गोंयकारां कडेन आसा. खंयच्या गोंयकारां कडेन तुमी कोणा कडेन आसा? तुमी ह्या दिल्लीकारां कडेन हे व्हडले बिल्ड लॉबी हे कॅपिटलिस्ट यांच्या कडेन आसा. ज्यांच्यांनी आमकां पिवन हाडले, ज्यांच्यांनी आमकां सोपयले यांच्या कडेन तुमी आसा. आमच्या गोंयकारां कडेन ना. आयज सामाजीक आमी गोंयकार हांगा भायर सरल्या. आयज तुमी पळयता ही जाणटी आई हांगा येयल्या, ह्यो जाणटी आई येयल्या हांगा. आयज तो आमचो भाव तेजे कडेन जायना तरी पूण तसो येयलो. तो पार्शली हँडिकॅप आसा. तशेंच कितलेशे हँडिकॅप भाव तेवूय हांगा येयल्ले आसा. आयज हे भुरगे हांगा येयल्ले आसा. कित्याक लागून येयल्ले आसा? फुडली जनरेशन, फुडलो दोंगर हो राखपाक लागून येयल्ले आसा. आमकां हांगा कांय ना. आमकां ह्या भुरग्यांचे फ्युचर पडला, आमकां आमचें उदक पडला, आमकां जागे पडल्या, आमची जी कसेल तेजी जमीन हे म्हणून आमकां काबार केले. आजून पर्यंत आमची जमीन मेळना आमकां. आयज जो हक जमनीचो आसा, ट्रायबल रायट्स आसा, ते ट्रायबल रायट्स ह्या सरकारान लिपोवन दवरिल्ले. ह्या सरकारान आमकां ह्या सरकारान जी आमकां कायदे मेळोवपाक जाय आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक हे कायदे दिवंक ना. हे लँड प्रोटेक्शन कायदो जो हांवें विधानसभेन घातलेलो ह्या सरकारान आमकां दिवंक ना. म्हटल्यार हो सरकार जो आसा हो सरकार मोठ्या लोकांचो जाल्लो आसा. हो सरकार बारीक समाजाच्या लोकांचो उरलेलो ना. ह्या सरकाराक फक्त जाय की आमकां गरिबांक काबार करपाक. आयज प्रत्येक पायांचो कुर्काचो जो लोक आसा तो भायर सरलेलो आसा आपलो गांव राखपाक. आनी देवी सातेरी देव नागेश आमच्या कडेन आसा. हांगा राखणदार जितले आसा ते आमच्या कडेन आसा. हे राखणदार जे आसा तेंच्यांनी आमकां धीर दिल्ली आसा की तुमी भायर सरा हो गांव राखपाक. आनी कोण येता फुडलो जाल्यार तेका काबार करपाक. कोणूय आसूं तो विश्वजीत राणे आसूं तेका दिसता तो आपूण व्हडलो 70रीचो राजा. मात आमी सांगता आमी गोंयचे राजा. आमी गोंय राखपाक भायर सरले. आमी कशाच फाटी सरपाचे ना. आमच्या रक्तान जे आसा ते रक्तान फाटी सरपाचे उरलेले ना. कोणूय आसूं तुमी व्हडले तुमकां दिसता की तुमकां पयशांचो माज बसलेलो आसा. ती पयशांच्यान कितेंय करपाक. मात आमी एक सांगूंक सोदता आमी इतिहास जसो आमी घडयल्लो आसा सान अंद्रे मतदारसंघात इतिहास कितें घडयला की 1 रुपया वाटिनासतना आमदार आमच्या सान अंद्रेच्या लोकांनी निवडून हाडला. तो इतिहास आमी आख्खे गोंयभर घडयतले.
तुमकां धडो शिकयतले तुम्ही दिसता की पैसे लाखांनी करोडांनी पैशाचे भायरसून घेवन येतले आनी तुम्ही वाडटले इलेक्शनाक तुमकां धडो शिकयतले आयज गोंयकार प्रत्येक गोंयकार तो खंयच्याय पक्षाचो आसूं आयज गोंयकार उलयता की आमचे गोंय काबार करता आयज भायल्यांक हाडून हाडून तुम्ही गोंय विकता ह्या इंडस्ट्रियलांक हाडून हाडून तुम्ही गोंय विकता आयज हे दोंगर जितले आसा ते सोंपयता तुम्ही पळयता की आयज आमचे कडेन कापासतात ना आसा तुमचे कडेन कापासतात फ्लॅट घेवपाक घरां घेवपाक जागे घेवपाक आयज कोणा कडेन कापासतात ना कित्याक आयज आमी इल्लेशे खावन इल्लेशे जेवन आयज पेज खावन बाबडे सगळे येयल्या आयज पेज खावन येयल्या बाकीचे सगळे व्हडले व्हडले कितें खावन येयले आसतले मागीर आयज आमची जे गोंयकार आसा हे पेज खावन येयल्या हांगा चलत येयल्या इतले वताच्या कळाचेर आयज जो वर्किंग डे आसा काम धंदो सोडून येयल्ले आसा कोण शेतांनी वयता कोण दोंगरार वयता हे सगळे सोडून येयल्ले आसा फक्त आपल्या गांवाक लागून सो हांव परत एकदां सांगूंक सोदतां ह्या विशयीत राण्याक ह्या मुखेलमंत्र्याक की आमी फाटीं सरपाचे ना जेन्ना पर्यंत तुमी हे 39A अमेंडमेंट आनी हे आमचे कुरका जावं पाये विलेजीन तुम्ही जे घातलेले आसा हे फाटी घेना तेन्ना पर्यंत आमी फाटी सरपाचे ना सो बेग्याच्या बेग्यान 24 तारखेक लास्ट डेट आसा 24 तारखेक हे अनाउन्समेंट जावपाक जाय की तुम्ही हे 39A आसा ते अमेंडमेंट तुम्ही फाटी घेतलेले आसा तुम्ही जो प्रॉपर्टीज घातल्या त्यो तुम्ही फाटले घेतलेलो आसा नाल्यार हेच्या फुडें जशें गोविंद बाबान सांगले ST समाजाचे सगळे बांधव हांगा एकटे हाडटलो तसो हांव सांगता गोंयभरान अशी क्रांती जातली तुमकां सांबाळपाक जावची ना ह्या पार्श्वभूमीचेर गोंयच्या पार्श्वभूमीचेर रावन तुमकां सांगता ह्या भुमी मातयेची शपथ घेवन सांगता तुमकां की असली क्रांती गोंयांत जातली ती सांबाळपाक जावची ना 24 तारखेक तुमकां सांगता 24 तारखेचो टायम दिता की 24 तारखे पयलीं तुमी फाटी घेयना नाल्यार फुडले कितें जातले गोंयच्या बहुजन समाजाच्या तुमी कोण्यार आनी फाटीर आनी तकलेर पांय धरून मुड्डून तुमी आमकां वचपाक सोदता प्रत्येक बहुजन समाजाच्या लोकांक उलो मारता सगळ्यांनी भायर सरपाची गरज आसा आयज पायेन जावं कुर्का ह्याच गांवांत न्हू आयज प्रत्येक गांवांत तुमी मोर्चे पळया मांद्र्या पळया तुमी रेस मागोस पळया तुमी हे सांजुदेना आर्याल पळया प्रत्येक कडेन हे लँड यूज चेंज घातलेले आसा सो प्रत्येक गांवच्या लोकांक भायर काडपाची जबाबदारी आमची आसतली आनी अशी क्रांती करून दाखयतले तुमकां ती सहन जावची ना तुमकां सांबाळपाक जावना हे पुलीस कमी पडटले ह्या पुलिसांकून जो चडचो आवाज जो आसा तो लोकांचो वतलो लोक तुमकां कितें ते दाखयतले देव बरें माता की जय माता की जय नागेश महारुद्र की जय नागेश महारुद्र की जय नागेश महारुद्र की जय हर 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 आता आमची जी ऑब्जेक्शन आसा सगळ्यांनी हाडलेली आसा आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करून प्रत्येक कुरका गांवांत तशेंच पाये गांवांत ह्या दोनूय गांवांनी आमी घराघरांनी भोंवन डोर टू डोर करून आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ली आसा तशेंच प्रत्येक जाण आपली आपली ऑब्जेक्शन्स घेवन हांगा येयल्ली आसा आमी सगळे लायनीन वचोन ही ऑब्जेक्शन जी आसा ती CTPक सबमीट करतले आमचो विरोध जो आसा तो विरोध दर्ज करतले आनी एक सांगपाक सोदता मंदिर हम बचाएंगे हो नारो जो आसा हो नारो जो PMन दिल्लो मोदीन दिल्लो आतां हांव तांकां सांगपाक सोदता जेन्ना पाये गांवांत सातेरी देवस्थान आसा थंय ऑलरेडी एक्झिस्टींग रोड 10 मीटर दाखयल्लो आसा नागेश देवस्थान आसा थंय ऑलरेडी एक्झिस्टींग रोड 10 मीटर दाखयल्लो आसा आनी तो खरें म्हटल्यार रोड जो आसा तो फक्त 3 ते 3.5 मीटर आसा सो मंदिर कोण बचाएंगे आमकां पळोवपाक जाय कित्याक ह्या बिल्डर बचाएंगे ह्या बिल्डरांक तुम्ही मंदिर दिले आमच्या सरकारांनी जे राखलेले आसा गांवकांनी ही मंदिरां राखलेली आसा ही देवळां राखलेली आसा ती दितली आयज जो प्रायम मिनिस्टर ताका हांवूय लेटर बरयतलो म्हाका पळोवंक जाय की प्रायम मिनिस्टर खरेंच मंदिराक लागून आसा गाय कॅपिटलिस्ट जे कॅपिटलिस्ट लॉबी आसा तांकां लागून आसा हें कळपाक जाय ह्यो मंदिरांचेर तुम्ही पळयता कोलवाळे बसून राम मंदिराचेर थंय बसून रोड वायडनिंगाचेर तो प्रत्येक गांवांनी देवांचेर एक्शन षडयंत्र आसा ह्या सरकाराचो सवाल आसा मंदिर आनी हिंदुत्वाचे नारे फोटींग नारे दिवं नाका तुमकां फारच जाय जाल्यार तुमी ह्या पाया गांवांत आनी तुमी पळया की देवूळ कशें आसा ते आनी कशें कित्याक लागून राखपाक जाय ते देव बरें आनी सगळे लायन करा एप्लिकेशन घ्या आपली उदक घातल्यार कितें हां थँक्यू
आम्ही लाईनीन येता ना ना वांगडाच वचून मरे काय ना रे मोबाईल करणार आहे काय ना रे 5 जाण धाडटा सर हांव सगळ्यांक धाडटा 5 जाण 5 टाइम लागतो बरं दादा हांव तांकां आपयता सगळें 10 जाणां सकयल आपयला आपयतलो तांकां सगळं हांगा घेवन रिसीव करता आपयतलो तांकांय सकयल घालून आम्ही ते मेन लास्टाक वयता आम्ही लास्टाक वयता पयलो तांकां आपय मागीर आमी पूण सगळ्यांक हांगा इन्वायट करून न्ही तांकां हांगा रावचे आमी तितले म्हणल्यार मागीर वयर वचून न्ही उदक पिला सगळी पण भुरग्यांक सांग बरोय म्हणून स्टाफ तेंचे लोकल येता डीसीपी डिपार्टमेंटाचे एक सगळे लायनीन रावपाचे आमी इन्वायट करपाचे आनी एक सायडीन रावपाचे मागीर आमी मेन लेटर जी आसा ती वयर वचून इन्वायट करता हय हय एक कॉपी डीसीपी डिपार्टमेंटाक दिवपाची आणि दुसरी कॉपीचे स्टॅम्प घेवपाचो तो हांव तुमचे करपाचो माझे नाव घालता हांव 100 रुपया घातले आता म्हणून तुका घालते काय ना तशें करता नांव घाल आनी हे घाल एड्रेस घाल पांयाक हो घाल चोवीस तारीख आला तो एंड लास्ट डे सबमिशन आसा 24 ते चेक करून उदक घे आज आम्ही PCP
आयलेले आसा आमचे सात तांदळेचे आमदार बाबुलेश मुखार्जी आमचे कुडका गांवचे आनी श्रीदाव पाल्यांचे लोक. तर आयज आमी हांगासर आयलेले सबमीट करपाक आयका मातशें सगळे जेन्ना एप्लिकेशन दिता तेन्ना देवी सातेरीक उलो दिया हां सातेरी दिया नेटान म्हणा तर तुम्ही पळोवपाक शकता फाटल्यान आमचो लोक जमलेले आसा आमचे कुडके तशेंच श्रीदाव पाल्यांचे लोक. आयज ह्या सरकारान एक हुकुमशाही चलयली आसा. एक लोकांचेर वयता थंयसर आयज गोंयांत फकत न्हय श्रीदाव कुडका न्हय पूण वयता थिंगा कोडार तशेंच तुमी चिमला गांवांत वयता थिंगसर गांवच्या लोकांचेर संकट हाडलेलो आसा. देव बरें.